मिसाचे सुरवातेक आमी गीत गावया I3 पेज 116. देवा सोलो आपोईस केला आता दोरी लागी सोडता पातको वाटो जायत्यो सोला आता दोरी ओतून येता जायती वर्षा बातकान बोला आता दोरी बोलगून घेता बावोयनाचे बावतो केला आता दोरी माफी मागता. बापाची आणि भुताची आणि पवित्रात्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोबे आसू. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमच्या जिविताच्या दर एका स्थानार आमकां दोन दिशा मेवतात, बरी व वायट, दैवीक वा संवसारी. देवाच्यो आज्ञा पाळूंक कांय फावटी आमी आमकांच नाकाचें पडटा. आमची चिंतना आवंदे फाटीं दवरून देवाचे येवजणेक होयकार दिवचो पडटा. असल्या वेळार पवित्र खुरीस आमकां आप दमावणेची खुणा जाता. हेंच मनान दवरून आयच्या नोवेनाच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा पवित्र खुरीस आप दमावणेची खुणा. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना पवित्र खुर्साच्या बोलान आप दमावणेचो शिगूण आमच्या जिणेच्या वेव्हारांत घालूंक आमकां कृपा मागुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या पवित्र जाग्यार आमी आसा आनी आयज जेन्ना आमी नोवेनाचो दुसरो दीस समरमता तेन्ना हो सोबीत विशय आमच्या कानार सादला. पवित्र खुरीस आप दमावणेची आमकां खुणा. द होली क्रॉस, द सिंबल ऑफ सेल्फ कंट्रोल. आमच्या जिवितान आमी आमचें पयण करतना वेगवेगळे तरेची टेम्पटेशन्स वो ताळण्यो आमकां येतात आनी असले वेळार आमी आमचें जिवीत कोण पुरी सारता तें गरजेचें. म्हजें जिवीत हांव फावो ते वेळार दामोवन दवरता, आत्मनियंत्रण म्हाका आसा जाल्यार हांवें म्हाकाच विचार करची गरज. आनी जिविताच्यो दोन बाजू येतात तेन्ना जायते फावटी आमी घोडये घुस्पता आनी देवाचेरूय आमी घोडये शीण करता व देवा सोशिल्लीं पयस वेता. खुरीस जावन आसा आमकां एक खुणा आप दमावणेची. ह्या मिसांत वांटो घेतना आमकां कृपा मागुया. आमच्या जिवितान ताळण्यो येतात तेन्ना आमी आमकांच दमावन दवरूंक आनी देवाची खुशी आमच्या जिवितान करूंक ह्या मिसा बलिदानान आमकां कृपा आनी बळ मागून घेवया. पूण जायते फावटी आमच्या जिवितान आमी ताळणेक बळी पडल्या आनी देवाची खुशी आड आमचें जिवीत आमी सारलां. असल्या आनी हेर चुकीचो उगडास करून दूख धरून सगळीं सागातान म्हणुया. हांव पातकी सोरभूत पितार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनाची दोन तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यो सदां सांकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
मुझे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपुतविदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. एकुडी बरोगीस रावून आमचे कास्की ते जावं आमी ह्या वेळार ह्या मिसांत देवा मुखार दवरुया. उदी करून मागुया पवित्र आत्म्याचें हें फळ आपतोमावणी आमकां सगल्यांक फावो कर आनी ह्या वरवीं आमच्या जिवितान बरें तें वेंचून काडूंक देवा लागीं आमकां आदार मागुया. सर्वेस्परा आमी करूंक जाय तें दर एक काम तूंच आमच्या मनांत घाल आनी तें करूंक आमकां आदार दिवन तुज्याच बळान ते शेवटाक पावय. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दुसरे समोरच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेस आपले पोटचे कडेन अशें उलयलो. पोले, आज जिवीत आनी सूख, मरण आनी दूख हांवें तुमचे मुखार दाखोल केल्यात. सर्वेस्परा, तुमच्या देवाच्यो ज्यो आज्ञा हांवें तुमकां आज दिल्यात त्यो चोर तुमी पालशात, चोर तुमी तुमच्या सर्वेस्परा देवाचो मोग करून ताच्या वाटांनी चलशात, चोर ताच्यो आज्ञा कायदे आनी नेम पालशात, तर तुमी जियेतल्यात आनी तुमची सोसत वाडटली आनी तुमी भितर सरून तुमच्या ताब्यांत करतल्यात त्या देशांत सर्वेस्पर तुमचो देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. पूण तुमचें कालीज पयस कोडसरून वचत जाल्यार, तुमी आयकोना जाशात जाल्यार, बुलोवण्याच्या फांसाक सांपडून दुसऱ्या देवा फाटल्यान वेशात जाल्यार आनी तुमची पुजा करशात जाल्यार, आज हांव तुमकां सांगता, तुमी सगलीं बोगसोणे नासतना मरतल्यात. जोर्दान न्हंय उतरून तुमी भितर सरतल्यात आनी आपल्या ताब्यान करतल्यात त्या देशांत तुमी चड काळ रावूंक पावची नात. आज स्वर्गाक आनी संवसाराक तुमचे विरुद्ध गोवाय दिवंक हांव उलो करतां. जिवीत वो मरण, आशिर्वाद वो शिराप तुमचे मुखार हांव घालतां. तर जिवीत विचून काडात आनी अशें तुमी जियेतल्यात, कित्याक हातून आटापलोलें आसा तुमचें जिवीत. आनी जो दीस सर्वेस्परा देवान तुमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक, इसाकाक आनी जाकोबाक तुमी थंय जियोवच्याक बासायलोलो त्या देशांत तुमचें लांब आवक हातूंत आटापलोलें आसा. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. तुमचो स्वभाव जावंदी. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस बागी. सगळीं म्हणया. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस बागी.
जो मनीस नुस्त्यांची बूद घेवन चलोना वो पातक्याच्या मार्गार भोवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरोच बागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोश दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियालीत आसा. सभा सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवता तो मनीस बागी. वावत्या वालाचे देगेक लायिल्ले रुखाक काला पोरमणे जातात फळां आनी कोदींच भोवून पडनात ताचीं पानां. असल्या रुखा वरवीं तो मनीस सगल्यो ताच्यो कोरण्यो सुफल. सबाब सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवतात तो मनीस बागी. पूण नोस्त्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावांनी अशें न्हय. ते कोण जाणो वाऱ्यान उबोवन वेतात तसलें पोल बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नोस्त्याची वाट निसणटणाक पावयता. सबाब सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवता तो मनीस बागी. उदकाराक सगळीं उबी रावया. जिवीत बदलात म्हणटा सर्वेस्पर सर्गीचें राज लागीं पावलां. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. लुका पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, मनशाच्या पुतान जायतें सोसूंक जाय. जाणट्यांनी याज्ञिकाच्या वडिलांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी ताका भायर रावंक जाय. ताका जिवेची मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. मागीर ताणें सगल्या लागीं उलोवन म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची. दिसाच्या दिसा आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. कित्याक आपली जीण सांबाळूंक सोदीत तो मनीस ती ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलें जिवीत ओगडायता तो मनीस तें सांबाळटलो. म्हणटोच आख्खो संवसार जोडीत आनी आपलोच आत्मो इबाड करीत जाल्यार आनी आपणाचेंच गोट्टान करीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज नोवेनाचो दुसरो दीस आमी समरमता तेन्ना हो विशय आयज आमी सोबीत बिचून काडला. पवित्र कुरीस आप दोबोवणेची खुणा. होली क्रॉस, द सायन or symbol of self-control. आमी जायत्यांचे वाचप करीत जाल्यार हो इंटरनेटार पोतराचेर हो जायत्यांची बायोग्राफी ऑटोबायोग्राफी वाचीत जाल्यार आमकां जायत्यांचें जिवीत बरे तरेन नियाळूंक मेळटा. आनी ह्या मनशांनी कोण पुरी आपलें जिवीत जियेलीं, वेगवेगळ्या जिविताच्या घोडीतांनी आपलें जिवीत ताणें मांडून हाडलें. हाची स्फूर्ती आनी प्रेरणा आमच्या जिविताक आमकां घेवंक मेळटा. अशें आसतना कांय मनशां फेमस पर्सनॅलिटीज जाणीं आपल्या जिवितान ही सेल्फ कंट्रोल आप दोमोवणी जियेली ते आमकां आयकूंक मेळटलें. आय वूड लायक टू मेन्शन जस्ट दोनूच फामाद इन्वेस्टर वेगवेगळे इन्वेस्टमेंटान इन्वेस्ट करपी मनीस वॉरन बाफेट. आनी आपल्या जिवितान सुरवातेक गोरे तितलें ताका येस मेळूंक ना, पूण इन्वेस्टमेंट करतलो जाल्यार
तुका फावो तें पासियेंस जाय. यू शूड स्टडी द मार्केट. स्टॉक मार्केट तुका स्टडी करपाक जाय. तेन्नाच उपरांत तुका कळटा खंयचो शेअर प्रायस वाडटा, खंयचो देंवता, खंयचें हांवें विकतें घेवंक जाय, खंयचें हांवें सेल करूंक जाय. आनी हो मनीस आपल्या जिवितान वेगवेगळे तरेन हे जिविताची बाजू शिकून फावो थंय रिएक्ट करून, फावो थंय रिएक्ट करिनासतना रावून आपल्या जिवितान आप दमवणी तो जियेलो. आनी आयज ताका आमी जायती जाण फामाद इन्वेस्टर म्हूण वळखून घेता. तेच भाशेन फामाद स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटी क्रिस्टियानो रोनाल्डो. आयज ताचे पिरायेचे जायतेच फुटबॉलर वो खेळगडी घरा घोडे आपले रिटायरमेंट घेवन वो खेळांतले निवृत्त जावन घरा आसा. पूण हो खेळगडी आपले डिटर्मिनेशन, आपलो वील पावर इतलो स्ट्रॉंग ताणें केल्लो आसा. कितलेशेच ताका क्रिटिसिजम केले, कितलेच लोक ताचे आड उलयले, पूण आजून पर्यान एका तरण्या भुरग्या भशेन आपली कूड ताणें सांबाळल्या. आनी ह्या खातीर फावो तें सेल्फ डिसिप्लीन आपल्या जिवितान ताणें राखलां, सांबाळ्ळां. आनी आयज मेरेन तो संवसाराक परचळटा. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आप दमवणी म्हणजे कितें काय? हें पवित्र आत्म्याचें फळ आमकां मेळटा गालेसियाकारांक बरयल्ले चिटयेन 5व्या आवेस्वरान. आनी थंय आमी जर ह्या उतराचो अर्थ सोजमूंक प्रयत्न केलो जाल्यार डिक्शनरी मेरेन आमकां ताचो मेळटा. इट इज एन एबिलिटी टू सबड्यू टेम्पटेशन्स or resist temptations. It is an ability to do away with the temptations, the impulses, then sudden changes in the behavior. आनी ह्या खातीर आमी जेन्ना आप दमवणी आमच्या जिवितान जिवंक प्रयत्न करता तेन्ना वेगवेगळे तरेचे आमचे वेव्हार आसात. वेगवेगळे तरेन आमी वागता तेन्ना आमकां हे पवित्र आत्म्याचें फळ आदार दिता. ह्या थोड्या वस्तूंक आमी एके भाशेन पयस दवरूंक आनी आमच्या जिवितान सेल्फ डिसिप्लीन वो सेल्फ कंट्रोल सांबाळून दवरूंक. आमी मनशाक अशीं वेगवेगळे तरेन आमी चुकता. आमी देवा भाशेन न्हय, पूण आमी उदीक देवाक लागीं सरूंक प्रयत्न करता. आनी अशें आसतना आमी मनशाक अशीं चुकता. ह्या खातीर एक फावटी आमी सडनली एक भाशेन रिएक्ट जाता आनी उपरांत आमी म्हणटा आय शूड हॅव नॉट डन दॅट. आमी म्हणटा हांवें करूंक नासलें जाल्यार. पूण मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमी आमच्या जिवितान एक फावटी साट करून रागार जाता, साट करून आमी एक फावटी एका मनशा आड उलयता, वो बिहेवियर आमचो दाखोवन दिता. पूण उपरांत आमी म्हणटा वी रिग्रेट एंड से आय विश आय कूड हॅव नॉट डन दॅट. हांवें करूंक नासलें जाल्यार बरें जातलें आसलें, पूण म्हज्या जिवितान हांवें उलयलो, हांवें केलें. ह्या खातीर उलयतना लेगून आमी आमचीं उतरां मेजून घालूंक जाय. कित्याक आतां जें उतर लेगून हांवें उलयलां तें म्हज्यान परतून गिळूंक जायना, परतून घेवंक जायना. उलयलो तो उलयलो. ह्या खातीर आमच्या जिवितान हो सेल्फ कंट्रोल भोव गरजेचो. आमी पवित्र पुस्तकान नदर मारली जाल्यार सुरवातेकूच आमी पळयता आदाम आनी एवेची खबर. देवान तांकां सांगलोलें सगलें तुमी करात, फकत ह्या गार्डनान आसलेलें एका फळाचें रूख, एका रुखाचें फळ खावं नाका. आनी मनीस स्वयं असोकताय सोय दाखोवन दिवंक सैतान एवेक नाडटा. एवेच्यान घोडये हें टेम्पटेशन जें आयिल्लें तें पयस करूं येतालें. बट शी सकम्स टू दीस टेम्पटेशन. आनी ह्या ताळणेक बोली पडटा आनी आपल्या घोरकाराकूय एके भाशेन ताळणेन घालता. आनी उपरांत वी नो द ब्लेम गेम. ताणें म्हाका दिलें, ताणें सांगलें देखून हांवें तें केलें. पूण घोडये एवेच्यान हे ताळणेक बोली पडना जावंक ते रेजिस्ट करूंक येतालें, आपली इम्पल्सीस दामोवन दवरूं येतालें. पूण ना, एव ह्या ताळणेक बोली पडटा आनी मनीस पातोक आदारता आनी देवाच्या वैकुंठांतलो भायर पडटा.
आमी आदल्या कोरान दाविदाची आनी साऊलाची खबर आयकल्या. थंय सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकान 4थ्या आवेस्वरान आमकां वाचूंक मेळटा. दावीद आनी साऊल राजा दोगूय इश्ट आसले, दोगूय बरे आसले. अदीक करून साऊलाचो पूत ताचो गोड इश्ट आसलो. आनी जेन्ना साऊलूक कळटा आपली राजवडकी एके भाशेन सासणाक उरची ना, तेन्ना तो दाविदाचो विंगास घेवंक भायर सरता, ताका सोदूंक भोंवता. आनी अशें आसतना की दोलीन तो जेन्ना सुसेग घेतालो थंय दावीद राजा पावता आनी तो न्हिदलोलो आसलो त्या कांबोळीचो एक कुडको काडून व्हरता. आनी ताका उपरांत एक मॅसेज पावयता, म्हाका जाय जाल्यार तुजो जीव हांवें काडूं येतालो, कित्याक तूं म्हजे आड आसलो आनी तूं म्हजो जीव काडूंक सोदतालो. पूण थंय दावीद राजा आपणाचेच एके भाशेन इम्पल्सीस कंट्रोल करता, आपणाक दामून दवरता आनी ताचो जीव तो काडिना. पूण ताका एक मॅसेज पावयता जाचे वरवीं त्या मनशाक कळून येता की ह्या मनशाच्यान गोडे राग दाखोवंक येतालो, ताचो विंगास घेवं येतालो, पूण तो घेना. नेहम्यास प्रवादीच्या पुस्तकान 4थ्या आवेस्वरान आमकां थंय मेळटा. नेहम्यास प्रवादी जे वॉल्स जेरुसलेमाच्यो मोडलेल्यो त्यो बांदूंक थंय प्रयत्न करता. आनी थंय आसतना थंयचे कांय सोल्दार लागीं सरतात आनी ताचे आड झुजूंक आनी ताचें काम बंद करूंक ते प्रयत्न करतात. अशें आसतना नेहम्यास प्रवादी एक तांकां जाप दिना, पूण थंय बोळान उबो रावता. तांचे आड घोडे आपल्या कामगारांक घेवंक झुजूं येताले, पूण ना, आपल्या जिविताचो कंट्रोल तो दाखयता आनी आपणाकूच दामोवन दवरता. नव्या कोरांत आमकां जेजूची खबर मेळटा. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 4थ्या आवेस्वरान 1 ते 11 वळींनी आमकां मेळटा. द टेम्पटेशन्स ऑफ जीजस. ओरोण्यांत आसलो तेन्ना 40 दीस सोयतान ताका वेगवेगळे तरेन नाडटा, ताका ताळणेन घालूंक प्रयत्न करता. आनी आमकां पवित्र पुस्तक सांगता, ही वॉज टेम्पटेड इन एवरी वे बट ही डीड नॉट सिन. ताका सगळे तरेन ताणें ताळणेन घालूंक प्रयत्न केलो, पूण ताणें पातोक आदारलें ना. आनी उपरांत ह्या ताळण्यांतलो एके भाशेन आपणाकूच पयस दवरून जेजू आपलें मुणयारपण सुरू करता. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमच्या जिवितान दुबावना ताळण्यो येतात. आमकांच दामून दमोवन दवरूंक आमकां जायते फावटी कठीण जाता. पूण हें सगळें करतलें जाल्यार आमकां देवाचो आदार गरजेचो. आनी अशें आसतना जो पवित्र आत्मो आमकां क्रिस्मा वेळार फावो जाला, तिरावणी संस्कारा वरवीं मेळ्ळा, तो आमच्या जिवितान आमी जिवाळ करूंक गरज. आनी हाचे वरवीं हे पवित्र आत्म्याचें फळ आमच्या जिवितान फळां उत्पन्न करूंक पावतलें. ह्या खातीर जशें हांव सुरवातेक म्हणटालो, आमी मनशां आमी चुकता, पूण आमकां देवाचो आदार गरजेचो. ताचे वरवीं ह्या ताळण्यांक आमी बोली पडना जावंक, पूण त्या ताळण्यांक आमी पयस दवरूंक. आनी देवाच्याच आदारान हें आमकां आदाराचें जाता. सांत भाग्योवन आपलें जिवीत ते जियेले. दुबावना तांकां तांच्या जिवितान ताळण्यो आयल्यो, पूण आपल्या जिवितान ताळण्यांक पयस करून एक भाग्यवान जिवीत ते जियेले आनी भाग्यवानपणाचे पावडे ते चडूंक पावले. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां जिविताच्यो 2 बाजू पळोवंक मेळटा, बरी बाजू आनी वायट बाजू. आनी देव आमकां सांगता, द चॉयस इज ऑल योर्स. जे डिसिजन तूं घेतलो तें तुजेर दवरलेलें आसा. आनी बरें डिसिजन तुवें घेतलें जाल्यार देव म्हणटा तुका लांब आऊंक मेळटलें, यूल हॅव अ लॉंग लायफ. पूण जिविताचे बाजून तुवें वायट जर विचून काडलें जाल्यार तुजेर शिराप पडटलो. भोगसोणें नासतना तूं मरतलो, असल्या कोर उतरांनी आयच्या दुसरे समृद्धीचो बरोयणार आमकां सांगता. ह्या खातीर जिवितान कितें करचें, कितें विचून काडचें तें तुजेर आनी म्हजेर दवरलेलें आसा. ह्या खातीर जिवितान तुका बरें जाय जाल्यार बरें तें विचून काड. आनी आमकां आमचो धर्म शिकयता बरें तें आमच्या जिवितान आमी विचून काडूंक. ह्या वरवीं देवाच्या राज्याची आमी भागीदार आसा. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता,
हाची पयलीं आमी ताचो संदर्भ वाचीत जाल्यार पेद्रू म्हणटा सायबा तूं जावन आसा मेसियास. आनी उपरांत जेजू ताका म्हणटा आपल्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाची खबर करता. आनी शिसांक हें बरें लागून चीस म्हणटा सायबा तूं मरतलोय ना तसलें नाका. आनी जेजू म्हणटा कोणाक म्हजो पाटलाव करची खोशी आसत जाल्यार ताणें दिसा दिसपट्टो आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. आपणाकूच पाट करूंक गरजेची. मोगाच्या भयणी बाबानू आमी क्रिस्ती बाबार्थी गोश्टीन जेजूचो पाटलाव करतले हांव जाल्यार ताच्यो आज्ञा पाळटले हांव जाल्यार तितलें सोंपें न्हय. ताची वाट कठीण. ह्या खातीर शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा जायत्यांनी ताचो पाटलाव करचो सोडलो कित्याक तो सांगतालो तें ताका कठीण लागतालें, तांकां पाळूंक कठीण लागतालें. जेजूचो पाटलाव आमी करतले हांव जाल्यार आमचे दिसा दिसपट्टे कुरीस आनी आमचे कुरीस कितें काय आमचे दूख, आमची पिडा, आमच्यो अडचण्यो, आमचे कश्ट जे आमी आमच्या जिवितान बेस बरें सजमता हे आमचे दिसा दिसपट्टे कुरीस घेवन आमी जेजूच्या फाटल्यान वचूंक गरज. आमी आमच्याच वाद्याची वाट सोडूंक गरज आनी जी वाट देव आमकां दाखयता ती वाट आमी आमच्या जिवितान धरूंक गरज. तेन्नाच आमी जेजूचो लागशिल्ल्यान पाटलाव करूंक पावतले. पवित्र कुरीस आप दोमावणेची खुणां. आमच्या जिवितान आप दोमावणी आमी जियेतले जाल्यार हे फळ आमच्या जिवितान फळां बरीत करूंक पावतले जाल्यार येस वी नीड टू हॅव कंट्रोल ओवर आवर लायफ्स. आनी ही दुसऱ्याच्यान आमच्या जिवितान हाडूं जायना. दुबावरीत आमी सेरमावान सांगलें, याज्ञिकांनी सांगलें, पूण म्हज्या जिवितान म्हजोच जर कंट्रोल ना जाल्यार कितलें सांगल्यार ओमत्या कोळशार उदक. आमी जाणाव एका घोड्याक एक ब्रिडल घालतात, आमी हिंदीन लगाम म्हणटात आनी कोंकणी भाशेन चालते भाशेन आमी येसोण म्हणूं येता. ही घालून घोड्याक जेन्ना एक मनीस ओडटा तेन्ना ताका तें लागता. ह्या खातीर तो कंट्रोलान येता. एका वागाक कोणूच ही ब्रिडल घालिना कित्याक एका वागाक आमच्यान टेम करूंक डिफिकल्ट. पूण एका घोड्याक आमी घालता, एका बैलाक आमी घालता जाचे वरवीं तो बैल वो घोडो जाग्यार येवंक पावतलो. आमच्या जिवितान येसोण आमकां कोण घालतलो काय? आमचें जिवीत आमच्या हातान आसा. ह्या खातीर आमचें जिविताची कुयदाद आमी घेवंक गरज. आनी ह्या सगल्या मदें आमकां देवाचो आदार, पवित्र आत्म्याचो उजवाड गरजेचो. आनी ह्याच वरवीं आमच्या जिवितान हें पवित्र आत्म्याचें फळ भरतेन आमी जियोंक पावतले. आमकां सगल्यांक पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां फावो जाल्या, पूण ती जिवाळ करूंक ती आसा म्हूण उगडास करूंक आमकां देवाचो आदार गरजेचो. ह्या खातीर दोन वस्तू करूंक आमी प्रयत्न करुया. पयले सुवातेर कामनस. आमचेच भितर आमी शांती हाडूंक गरज. जायते फावटी साठ करून आमी रागार जाता, साठ करून आमी उतरां उलयता आनी उपरांत आमी म्हणटा आय वीश आय कुड हॅव नॉट डन दॅट. रिग्रेट आमकां उपरांत जाता. पूण ताचे पयलीं आमी घोडे चिंतून उलयले जाल्यार आमचेच भितर काळजा मनाची शांती आमी दवरीत जाल्यार घोडे ह्यो वस्तू अदीक बरे तरेन आमी करूंक पावतले. आनी पातकान ताळ्ळेंक आमी घोडे तितली बोली पडची ना. दुसरे सुवातेर भोव गरजेचें देवाचो आदार ह्या सगल्या मदें. आमचेच वस्तूंगी आमी आमच्या जिविताचेर ताबो वो कंट्रोल हाडूंक जायना, आत्मनियंत्रण आमी हाडूंक जायना. ह्या खातीर देवाचो आदार आमकां गरजेचो. भाग्यवन पावलो तिमोथाक बरोवन दुसरे चिटीन पयल्या वेस्वरान 7वे वळीन म्हणटा देवान आमकां बिजुडायेचो आत्मो दिवंक ना पूण आत्मनियंत्रणाचो आत्मो दिल्लो आसा. वी हॅव नॉट रिसीव्ड द स्पिरीट ऑफ टिमिडिटी बट द स्पिरीट ऑफ सेल्फ कंट्रोल. ह्या खातीर पवित्र आत्म्याचो उजवाड देवाचो आदार आमी मागण्यांतल्यान आमकां मागूंक गरज. मोगाच्या भयणी बाबांनो, ह्या मिसांत आमी फुडें वांटो घेतना देवाचो आदार आमकां मागुया. आमच्या जिवितान आमी आत्मनियंत्रण, आप दोमावणी वो सेल्फ कंट्रोल हाडूंक आनी ह्या वरवीं देवाक मानवतलें जिवीत आमी जिवंक आनी बरें तें आमच्या जिवितान विचून काडूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा आनी बळ मागून घेवया. सुगली उबी रावया.
ह्या वेळार देवाच्या आदाराची आमकां गरज. त्याच बाबतींत कांय आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे पोरजेची सेवा करतना आपले कासकी आवडे फाटी दवरून आपलो खुरीस उबारून जेजूचो पाटलाव करूंक तांकां बापाचें बोड मागुया. Jesuच्या नावांत बापा, हे मागणी करता तुका. Jesuच्या नावांत बापा, हे मागणी करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी बऱ्या आनी वायटा मध्ये अंतर करून वेगवेगळ्या ताळणेचेर आनी आवड्याचेर झुजूंक आप दबावनेन आपलो वावर करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Jesuच्या नावांत बापा, हे मागणी करता तुका. Jesuच्या नावांत बापा, हे मागणी करता तुका. भुरग्यांनी तरणाट्यांनी आनी वाडलोल्यांनी आपल्या जिणेंत येतल्या वेगवेगळ्या ताळणेचेर झुजूंक आपली येवजण फाटी दवरून देवाचे कायदे पाळून सर्गीचे राज जोडून घेवंक बापाचो आदार मागुया. Jesuच्या नावांत बापा, हे मागणी करता तुका. Jesuच्या नावांत बापा, हे मागणी करता तुका. आगासाई, सांब्राज आनी सान स्टीवन ह्या फिरगोजान खातीर आनी कालांगूट आनी म्हापसा ह्या डिनेरी खातीर आमी आयज मागता. ह्या फिरगोजांतल्या आनी डिनेऱ्यांतल्या भाव भयणांक आनी यादनिकांक मिलाग्रीच्या खुर्साची सुबाम करपा आनी देणी फावो कर म्हूण मागतना खेरीत भाशेन आमी आयज तरणाट्यांक आनी 12व्याच्या भुरग्यांक खातीर बापा लागीं मागुया. Jesuच्या नावांत बापा, हे मागणी करता तुका. Jesuच्या नावांत बापा, हे मागणी करता तुका. सुर्गीच्या मोगाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार ही मागणी उबारल्यात. आमच्या जिवितान आमी आप तो मौणी हें फळ फावती पुरी उत्पन्न करून ते फळां बरीत करूंक वावरूंक आमकां तुजे कृपेन भर. तुज्या पुता जेजूचे नांवान आमेन. दाना तोयर वेळार आमी गीत गावया. C25 पेज नंबर 39. बापा, आमची लागीं दिवूंक तुका उदक देणी. देखून आमी तुजी भुरगीं आखी प्रीतो करता वेदी. तिची तुका सोड
म्हज्या बाबा भयणीनू हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दातेल्या बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमे मोहिमे आमच्या आमच्या आनी पवित्रतेच्या देवा सर्वेस्वर मानून मानून घेवं. घेवं. सर्वेस्पुरा आमच्या बाबा तुजे पवित्र वेदीचेर भेटोवंक आमी हाडल्या त्या दानाचेर प्रसन्न जावन तुजी दोयाल दिश्ट घाल. ताचे वरवीं आमकां बोगसोणी मेळो आनी तुज्या नांवाची मोहिमा वाडूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय होशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सोरकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितोळ काळजान पास्कोचो गूड संतोशान समोरुमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भोक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची ओगळे उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रोचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घोडिता आमी समोरुमता. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. ताचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो उपकार तूं ओदीक ओदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सगल्या भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvis fortun. Povit, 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 dolbaraco sorvis fortun. Sorgarin sosar volia, tuja voi bova. Sorgani sosar volia, tuja voi bova. Usorgi, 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 tu caso iso. Sorves voracinavi. Sorves voracinavi et da casoi. Usorgi, usorgi, usorgi tu casoi so. सगळी हात जोडया. बाबा गरोज तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले इस्कुशेन कुश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तिसपोरीचे वण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकाचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मुनच्या पासत तें वारोवतलें.
हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut purgotuia. Tudzia kursari purorci von poravormi, tu veraka soroi sobia. Sosaracha sorvodara, amci sorvorko. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, बागयोन जोजे तिचो पोती, बागयोन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा, सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचे बापा मागणे आमी म्हणूंक वेतना तुजी बरी आमी म्हणलां देवाचो आदार आमकां जाय. हें फळ आमच्या जिवितान फळां बरीत करूंक म्हणटो साप दोमोवणेचें हें फळ आमी आमच्या जिवितान जिवंक आमकां आदार मागून जेजून शिकयलें प्रार्थोन सगळीं सांगातान उचारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवोस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडवी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक आस्त्या तोंडान जेजूची शांती वाटुया. देवाची शिरी संसाराची पापां दिली, आमची काकूत कोर, काकूत कोर. देवाची शिरी संसाराची पापां दिली,
शिरी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी शांती दी कुर्सार आपणाकूच मोडून दिल्लो जेजू ही देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगलीं सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरावनूच म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवंक वेतारा आमी गीत गावया D15 पेज नंबर 55. जेजू म्हाका तुझी कोरो सुखी झोपी सोशेवुदो उज्या दिव्या podpis leczy Jotra colu polubić Udziawiwia podpis leczy Jotra colu polubić Duży Bogu Magda dziwi Na Bodzisu Ani podwi Duży Bogu Magda dziwi Na Bodzisu Ani podwi Mitał Jezu Bunda Karsan Dela Boti Dela Vini Katololo Rugogodo Bigololo Turisano Katololo Rugogodo Bigololo Turisano Duży Bogu Magda dziwi Na Bodzisu Ani podwi Duży Bogu Magda dziwi Na Bodzisu Ani podwi Jezu Mago Tu są nasaj Oroniano Sławi Pana Ty Bodzisu Usiagobo Izraela ci korpa udo Ty Bodzisu Usiagobo Izraela ci korpa udo सुगली उभी राहूया. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या हातांतलें सुर्गीचें देणें उपकारी काळजान आमी घेतलां. ताचे वरवीं पातकाचें बोगसोणें आमकां मेळूं आनी सासनाचें सूख आमी जोडूंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. बसूया. मोगाच्या बाबा भयणो तुमी ह्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेतलो ताका लागून तुमचे आमी आभार मानता आनी तुमची मागणी सगली मागलेली तुमकां फाव जावची
हे आमचे आवडे. आयज नोवेनाचो दुसरो दीस आमी खेरीतपणी दिनवासता फादर फ्रँकी कार्वाल्यो पाद कूर साऊथ सायबिणीची फिरगोस कुंकुली हांगा तो आपले मुर्यारपण चलयता उर्बेन बोल्लोलो पाद्री आनीक आयच्या दिसाक ताणें मीस भेटयले आनी तशेंच देवाच्या उतराची मोडणी केली. आमी ताचे आभारी. तशेंच आयच्या मिसांत आमकां गायन करूंक आदार दिला सांत इश्त्यांव फिरगोसकार क्वॉयर कॉलिन आनी तशेंच ताच्या वांगड्यांक आमी दिन वाचता. तशेंच वाचप्यांनी बरें वाचलें आनी ताकाच लागून आमी तांकांय दिन वाचता. आयच्या दिसाक आमी मागलां सांब्राज फिरगोस आगासाई सांत इश्त्यांव तशेंच कालांगूट आनी म्हापसा डिनरी पासत आनी आमी मागीत आसतल्या सांजे मीस आसा. तशेंच तरणाट्यांक आनी 12th स्टँडर्ड स्टुडंट्स तांचे खातीर आमी मागता. नोवेनाची मिसां ही पुरी जातात सकाळीं 7:15 आनीक 9:15 आनीक सांजे 6 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस. पुर्बेच्या दिसाक 23 तारखेर फेब्रेराचे मिसां सकाळीं 6, 8 आनी 10 वाजता आनी सांजे 6 वाजता इंग्लीश भाशेन. शुक्रारा दीस 16 म्हणजे फाल्यां सकाळीं 8:30 वाजता इगोर्जे भायल्यान कुर्साची वाट जातली आनी त्या उपरांत मीस. 21 सकाळीं 10:30 ते सांजे 5 पासून भोवपवीत संस्काराची बोजवण जातली. नमस्कार आसतलो तर गोट्टा तांणी येवचें. फेब्रेराचे 28, 29 आनी मार्चाचे 1 तारखेर रेतीर सकाळीं 8:45 ते सांजे 4 पासून आसतलो. हो 3 दिसाचो रेतीर आमी घडोवन हाडटा. प्राचीत काळाचो रेतीर लँटन रिट्रीट फेब्रुवारी 28, 29 आनी मार्च 1 तारीख 8:45 ते सांजे पासून आसतलो. पूण कोणाकूय रातचें रावूंक जाय ह्या 3 दिसांनी ह्यूय फॅसिलिटी आसतली. कोण रावंक सोदतात रातची तांणी ऑफिसांत रेजिस्ट्रेशन करचें. जाय जाल्यार आयज पासून करूंक जाता. फेब्रेराचे 28, 29 आनी मार्चाचे 1 तारखेर हो लँटन बरो रितीर आसतलो. आमकांय नवसोडणी करूंक एक आदार. प्राचीत काळान एक तरी रितीर करचो आनी हो रेजिडेंशियल रिट्रीट रावंकूय जाता. कोणाक रावंक जाय ताणें नांव बरोवचें. रावंक नाका दिसाचो येतलो आनी सांजे वेतलो ताणें नांव दिना जाल्यार पासून जाता. तरणाट्यांक रेतीर आसतलो मार्चाचे 9 ते 10 तारखेर विकेंड रिट्रीट न्हू संडे आसा. आनी ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणो आमी हो तरणाट्यांक सांगचें तांणी हो रितीर करूंक आनी आमी जायते बरे रिसोर्स पर्सन हाडटले. कितेंय तरी तांच्या फायद्याक पडटलें. तुमच्या घरांत तरणाटी आसात, तुमच्या वाड्यान तरणाटी आसात, वा कोणी तुमची सोयरी आसात. कितेंय तरी देवाचें उतर काळजाक लावून तांणी आपलें जिवीत बदलूंक एक कांय बरी संदी तुमी हांगा आसात. तुमी हें उतर तांकां पावोवचें. तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां मेवल्यार देव तुमचेरूय आशिर्वाद घालतलो. पोस्टर आमी मागीर तुमकां दितले हो वायरल जातलो. पूण आतां अदीक म्हायती घेवंक जाय ह्या तरणाट्याच्या रेतीरा विशीं. भायल्यान इन्फॉर्मेशन घातलां नोटीस बोर्डार, तुमी वचून पळोवचें. तेच भाशेन टिनेजर्स रिट्रीट 13 वर्सां ते 17 वर्सां ह्या एज ब्रॅकेटान कोणूय भुरगो येता तांणी येवचें. गेल्या वर्साक हो रितीर जालो आनी जायत्या टिनेजरांनी 13 ते 17 वर्सांच्या टिनेजरांनी आमकां सांगलें फादर बरो रिट्रीट जालो. तांच्या आवयन बापायन सांगलें काय बरो रिट्रीट जालो. तो तुमच्याय घरान तुमची सोयरी हो शेजाऱ्याक हो गांवांत कोणीय आसा तांकां धाडचें आनी तांणी
हो बरो फायदो ल्हानूच आसतना एक देवाचें उतर एक टोक एक कितेंय तरी तांच्या मनान गेलें आनी तांणी आपलें जिवीत नडसुल्लें काय बरें आमकांच सगल्यांक बरेंपण हें फावो जातलें. मिसां दिवंक कोणूय मिसां दिवंक सोदता वा कोणूय डोनेशन ह्या सेंटराक ह्या घराक आदार दिवंक सोदता जाल्यार तांणी कावंटर आसा भायर तुमी दिवंक जाता. तशेंच रिलिजियस आर्टिकलां आसात, धर्मीक वस्तू आसात, जावं बेंतिनां घेवंक सोदता कोण, जावं रोजाराचीं कोंतां कुरीस आसात, जायते भाशेच्यो वस्तू आसात, तुमी त्यो घेवच्यो आनी तुमी घेवन आमकां ह्या घराक आदार थोडो भोव जातलो. कुमसार कोणाकूय करूंक जाय, आतां करूंक सोदता, हे कुमसार बरें करून घरा वचूंक सोदता, तिवूय संदी मोगाच्या बाबा भयणो आसा, तुमी कुमसार जावंक जाता. जायती मागणी तुमी घेवन येतात आनी तुमकां जाय आमच्या बाबा भयणींनी तुमचे मागणे घेवन वाचून मागूंक. तुमी थंयसर एक बॉक्स आसा, इंटरसेसरी प्रेयर बॉक्स, तुमी थंयसर तुमचे मागणे बरोवचे. आतां तुमी हांगा बसून आसात, 2 आमचीं बाबा भयणां वयर एडोरेशन चॅपलांत साती साक्रामेंता मुखार कालच्या दिसाक घेतलेली मागणी मागतात. तुमकांय जाय तुमचे मागणे मागूंक आमी सगळ्यांनी आमच्या ग्रुपान इंटरसेसरी प्रेयर ग्रुप तुमी बरोवचें. भायल्यान धाकटे चीट दवरल्यात आनी पेन थंयसर तुमचे मागणे घालचे आनी आमी ते मागणे किरीतपणी तुमचे आमी मागतले. दुबळ्यांक मोगाच्या बाबा भयणो एक परंपरा आसलेली, ओरिएंटेरियन फादर्स आसलेले हांगा रावताले आदीं, ते सांजेचे जायते दुबळ्यांक आदार दिताले. ह्या घरांतल्यान आदीं वर्सां फाटीं दुबळ्यांक जायत्यो वस्तू पावयताले सांजे दर दिसाक. ही परंपरा आमी पाळटा आनी फेस्त येता त्या निमित्तान कोणूय कितेंय दान दिवंक सोदता गरिबांक, आमच्यान जाता ते भाशेन, जावं तांदूळ साकर कितेंय तूं दिवंक सोदताय तें तुमी दिवंक जाता. आमी प्राचीन काळाच्याय ह्या काळांत आसां, कितेंय तरी दान गरिबांक तुमच्या नांवान वेतेले आनी तुमच्या नांवान तांच्या तोंडार कितेंय तांचें उदारपसण जातलें आनी तुमकांय बरेंपण मेवतलें. तर जाता जाल्यार तुमी आमच्या ऑफिसान हाडूंक जाता, कितेंय हाडूंक जाता, तुमी हाडचें आनी आमच्या ऑफिसान दिवचें. भायल्यान आमचें कॅन्टीन आसा, तुमी कितेंय तरी घेवंक जाता आनी तुमी घेतल्यार तुमी जाणात तुमी ह्याच घराक आदार दितल्यान. तर तुमच्या बरेपणा खातीर आमी रावता. देव बरें करूं. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं आनी सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. एकेरीत नोवेनाचे मिलाग्रीच्या कुर्साचे मागणे आमी कोत्तेले. तुमच्या बसल्यान थंयसर हें कार्ड मागण्याचें आसतलें वो गायनाच्या जेल्यार निमाण्या पानार हे मागणे तुमकां मेवतले. पवित्रा कुर्सा, जेजूच्या कोश्टा मोर्नाच्या पलंगा, तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचें थारोण केलें आनी जोडले आमकां बोगसणी पातकांचे. देवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडले आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासनाच्या सुखाची. कुर्सार मरून तूं मोगाडा जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा जायत, ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. होय मोगाडा जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंडावण्यो. घेता म्हजो दिसपट्टो कुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून
तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या कुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या बेल्याचो. ओथोर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्याचो, पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिना नासलोल्याचो आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो, म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडवणारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हटल्यार तुजोच खुरीस. मोगाडा जेजू, हेंच तें तुज्या कुर्साचें देवोसव, कुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्रा कुर्सा, तुजे वरवीं जेजून आदावाच्या पातकाचें बोड मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जैत वेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. ओगेपणी तो कितें मागूंक आयलय ह्या जाग्यार भावार्थान माग. म्हाका आदार दी, हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणिकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक देवाचे कुशे प्रमाणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं. गायनाचो अंक I-25, page number 132. Pavitra